कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावं कमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावं कमचे तारण कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावं कमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावं कमचे तारण कार्मेल किरण तत्वांची धाव पावो कोणशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशा खर गावान गाव दैवीक मिसां हाडूं बेसां हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव गावान गाव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशा गावान गाव दैवीक मिसां हाडूं बेसां हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावं कमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावं कमचे तारण कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावं कमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावं कमचे तारण मोगाचनो देवाचे मनीस ह्या कार्यक्रमात तुमकां समेस्ता मोगाचो स्वागत प्रवाद्यांच्या जिणयेचेर एक सुकण्या नादर तुमी जाणात इस्रायलांत 3.5 वर्सां दुकोळ आसलो आनी दुकोळ येता म्हणून सांगल्या उपरांत प्रवाद्याक देवान वळासर शेणयल्लो थंयसर तो 6 म्हयने आसलो आनी त्या 6 म्हयन्यांत देवान ताची जतन घेतली थंयसर कावळ्या मुखांत्र ताका भाकरी देव तलास करतलो पूण आतां एलिया प्रवादी खिन्नातेक वळख जाल्या उपरांत डिप्रेशनाक वळख जाल्या उपरांत ताच्या दुताक देव धाडता आनी ताची जतन घेता कसली जतन ताका मेळ्ळी कसली चिकित्सा एलिया प्रवादीक मेळ्ळी हें आमी आयच्या दिसा पळोवया कार्मेल दोंगरार एलिया प्रवादीक व्हडली जीक मेळ्ळी आनी थंयसर तें ताच्या मागण्या वरवीं हें व्हडलें एक आजाप थंयसर जालें आनी त्या उपरांत खंडी सावन लोकांक ताचेर बरवसो आयलो संतोश जालो पूण रायान आनी राणयेन एलियाक जिवेशी व्हरोंक सोदलें आनी त्या देखून एलिया प्रवादी चड आनी चड भियेता मात्र न्ही सगळें इस्रायल घरां वरवीं जालें इस्रायलाच्या लोकांन केलें तुका विश्वास रावचें कोणी नात हांव मात एकलोच उरला म्हणल्यार तसल्या भोगणांनी तो डिप्रेशनाक देंवता खिन्नातेक वळख जाता आनी ह्या वेळार देव ताची कशी जतन घेता देव ताका कशें फावता कशें बुजयता कशें ताका त्या खिन्नातेतून भायर हाडूंक पळयता एलिया प्रवादी आरण्यांत गेलो भुयारांत गेलो आनी अशें सोडून होरेब दोंगराक तो वचनासलो आनी वाटेर तो रावलो
थंयसर न्हिदलो वेळपाशार केलो आनी भियान भियान म्हणले बरी तो होरेब दोंगरार सरत वतालो. ह्या वेळार देव आपल्या दुताक धाडून ताची जतन घेता, ताका खाण पिवण दिता आनी ताका थोडे आदेश दिता, ताणें कितें करूंक जाय म्हूण ताका शिकयता. अशें ताच्या त्या डिप्रेशनांत हांव कशें भायर येवयेत म्हणून देवच ताका एक वाट दाखोवन दिता. होरेब दोंगर एलिया प्रवादी सोडून गेल्लो तो, हाका एक व्हड महत्व आसा परने सोल्ल्यांत. कित्याक म्हळ्यार होरेब दोंगर म्हळ्यार सिनाय पर्वत. ह्या दोंगरार मोइजेक देव त्या जळत्या बोल्यान दिश्टीक पडलो आनी त्या उपरांत मोइजेक देवान एका प्रत्येक मिसावा खातीर वेंचून काडलें. असलो एक महत्वाच्या ह्या दोंगरार एलिया प्रवादी कितल्यागी वर्सां उपरांत सोडून वेता. खंडीत एलियाक रेस्ट जाय, कित्याक 450 प्रवाद्यांचो संहार केल्या उपरांत आनी सभार रितीनी कुडीन मोतीन आनी आत्म्यान तो थकला, ताका विशवाची गरज आसा. आनी असल्या कारणांक आनी हेर कारणांक लागून मोतीचेर चड दबाव आसा आनी खंडी जावन ताका रेस्ट जाय. आनी तो थंय जावन पळापळ घेता आसतना सर्वेस्पर देव ताचे सांगाता आपल्या दुताक धाडटा सांगात दिवंक, बुजवण दिवंक, ताका कितें जाय तें दिवंक. कितें करता देवदूत? पयल्यान देवदूत ताका पयली चिकित्सा, प्रथम चिकित्सा दिता. म्हणजे देवदूत ताका सांगता उठ आनी खा, उठ आनी जेवण कर. खिन्नतेक वळख जाल्ल्यानी पयलें करची सूख कितें म्हळ्यार न्हिदचें वा न्हिदले कडेन लोळचें, कोणा लागीं उलोवंक नाका म्हणून चिंतचें, जेवी नासतना रावचें. अशें करता आसतना खिन्नता चड आनीकय चड जाता शिवाय ताचे जावन भायर येवंक साध्य ना. आनी हांगासर प्रथम चिकित्सा जावन देवाच्या सर्वेस्पराच्या आस्पत्रेक दाखल जाल्ल्या ह्या प्रवाद्याक सर्वेस्पर कशें ट्रिटमेंट दिता म्हळ्यार पयलें प्रथम चिकित्सा ताका दिता. म्हणजे उठ आनी खा, जेवण कर. कित्याक आमची मोत सगळी रिमोट कंट्रोल. आमची मोत सारकी जायची जाल्यार कुडीक आमी पयलें उठयचें, आमची कूड उबी रावचें आनी हाका सखत जाय. आनी त्या देखून देवदूताक सांगता उठ आनी खा, कित्याक तुका मस्त पयसो सोंग आसा, तुजे मिसांव मस्त आसा, तुवें चिंतलें बरें सगळें संपूर्ण जावना, सगळें संपोवंक येना. भागार तुवें आतां उठोवंक जाय, खावंक जाय, त्राण घेवंक जाय आनी हांगा तुवें सोलोवंक आसा मस्त. ताचे उपरांत कितें करूंक जाय तें देव तुका सांगतलो. आनी हांगासर एलिया प्रवादी उठता, देवदूत कितें ताका दिता तें खाता आनी बोळ तो कुडीचें झोंड घेता. दुसऱ्यान देवदूत कसली चिकित्सा दिता पळय. आतां प्रथम चिकित्सा जाली, आतां ताचें टेस्ट करचें. त्या देखून देवदूत ताका सांगता तूं भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव, भायर सर आनी सर्वेस्पराच्या दोंगरार उबो राव. प्रथम चिकित्सा दिल्या उपरांत देवदूत एलियाक हें उतर सांगता. आतां धाकटे तुका पळोवंक अशें येता, ताणें तुका पळोवंक जाय, ताका कितें तुका सांगूंक आसा, तुवें कितें करीचें, तुजी कितें पिडा तें ताणें समजूंक जाय आनी ताणें ताका परिहार दिवंक आसा. देखून तूं उठ आनी दोंगरार सर्वेस्परा मुखार उबो राव. तुजें काळीज कितें कसलें तें तूं जाणा. देखून उठ आनी वच. स्वता खातीर झुजलो तो. एका निजा देवाचें अस्तित्व प्रूव करूंक रुजवात दिवंक तो तयार आसलो. पूण असल्याक भोवशा ताणें केल्ल्या कामा वरवीं ताचेच भितर दुबाव आयिल्लो जावंक पुरो. कित्याक ताणें केल्लें चुकीचें जाल्लें जाल्यार तो शिक्षा भोगूंक तयार आसलो कोण ना. पूण ताणें जर एका निजा देवाचें अस्तित्व रुजू करूंक ताणें पेसाडलें जाल्यार कित्याक राय आनी राणी ताचें संहार करूंक सोदतात. ताका समजूंक जाय आसलें हांवें केल्लें सारकें गी चूक, म्हजी चूक जाल्या गी, हांवें केल्लें सारकें न्हय गी, म्हाका रुजवा जाय, म्हाका कन्फर्म करूंक जाय. आनी हो दोंगरार वचून उबो रावता आनी त्या वेळार देव ताच्या मुखार सबार संगती गडाशें करता आनी त्या मुखांतर तो कितें सांगूंक आशेता. पयल्यान जड वारें, इतलें भिरांकूळ वारें ताणें पळयलें, पर्वत कोसळून पडचे, पर्वत चिरो चिरो जावन पडचे. आनी हें पळोवन जाल्यार एलियाक थंयसर देवाचें कितेंच प्रतिबिंब दिसलें ना. दुसऱ्यान व्हडली भुंय काम जाली, सगळें कांपोवंक लागलें.
असल्या बिरंकूळ भंय कापणे मुखांतरी एलियाक कितेंच विशेष देवाचे अनुभव तांचो जालो ना. तिसऱ्यान उजो पडलो, इतलो बिरांकूळ उजो संपूर्ण तरान बसपून सोडचो तसलो. आनी हे दर्शन ताणें पळयले उपरांत ताका कितेंच देवाचो अनुभव थंयसर जालो ना. आनी निमाणें बरयलां, निमाणें ताका त्या प्रशांत वाऱ्यांत, शितळ वाऱ्यांत एक ल्हानसो पुसपुसो ताचे भितर आयकूंक लागलो. आनी थंयसर ताणें ताचें मुखामळ धांपलें. ताका एक सत कन्फर्म जाल्लें. कितें म्हळ्यार जावंक पुरो जड वारें, जावंक पुरो भंय कांप, जावंक पुरो उजो, ह्यो सर्व प्राकृतीक शक्त्यो त्यो कितल्योय बळादीक आसूं दीत, पूण जर असल्या बळादीक प्राकृतीक शक्तींक देव आराधन करता तर तातूंत देव ताका दिसलो ना. प्रवाद्याक देव तातूंत दिसलो ना. तसल्या बळादीक प्राकृतीक शक्त्यां थंय देव ताका दिसलो ना. आनी ताका कन्फर्म जालें, असल्या शक्त्यांक आराधन करच्या विरोध हांव रावलां. असलें आराधन करच्या विरोध रावन मीच देव कोण म्हण हांवें दाखोवन दिलां तर हांव सारक्या वाटेर आसा, हांवें केल्लें सारकें आसा. असल्या बळादीक उज्यांत, जड वाऱ्यांत, भंय कांपण्यांत देव ना. भायल्यान कितें भियोंक करता तसल्या संगतींनी देव ना. बगार आमकां जियोंक शिकयतल्या अंतस्करणाच्या थाळ्यांत, आमकां जियोंक शिकयतल्या अंतस्करणाच्या थाळ्यांत देव आसा. आनी हें घट्ट पातयेलो तो. भायर कितलोय आरबट आसूं दी, पूण त्या आरबटांत एकद आमी भियोवची गरज ना. तांतूं भियोन कांय फायदोय ना. बगार आमी आयकूंक जाय आमचे भितर उलोवच्या त्या ताळ्याक, आमच्या भितर आमकां प्रेरण दिवच्या त्या ताळ्याक. आनी खंडीत जावन आमी डिप्रेशनाक वेचे ना. बगार आमी धैर्यान फुडें सरतल्या. आतां ताची टेस्ट जाली, ताका कन्फर्म जालें कितें तो खंयच्यान चुकला म्हणून ताका कळ्ळें. आनी आतां देव ताका प्रिस्क्रिप्शन दिता, तुवें कितें करूंक जाय मुखार म्हणून तो सांगता. एक 3 तेवळें मिसांव ताका दिता. देव ताका म्हणटा हांगा तावन दमास्काच्या आरण्याक वच आनी थंयसर 3 संगती तुवें करूंक जाय. कसल्यो संगती? पयलें, आरामांत वा सिरियांत हाजायेलाक राय जावन तूं नेमाक कर. दुसरें, आहाबाच्या जाग्यार जेहूक राय म्हूण नेमाक कर. आनी तिसरें, तुज्या जाग्यार प्रवादी जावन एलिशाक तूं नेमाक कर. हे 3 जण तुका भोव सहकार दितले, तुजे सांगाता काम करतले. जें कितें काम तुवें असंपूर्ण सोडलां तें संपूर्ण करच्याक तुका बळ मेळटलें. एलिया प्रवादीन 450 प्रवाद्यांक जिबेशें मारल्या वरवीं संपूर्ण जावंक ना मिसांव. बगार थंयसर आनीकय आसात लोक, आनीकय जायतो लोक बालदेवा फाटल्यान आसा, बालदेवाक आराधन करता, राय आसा, राणी आसा. अशें म्हणटा आसतना इस्रायलांत एक आनी देवाचें आराधन संपूर्ण तरान स्थापीत जायचें तर हें एलिया एकल्या वरवीं जावचें काम न्ही. देखून देव म्हणटा त्या जाणांक हांव दितां. त्या जाणां मुखांतर दामास्काच्या ह्या दुसऱ्या वाटे मुखांतर हांव म्हज्या इस्रायलांत म्हजें अस्तित्व स्थापीत करतलो. हें कशें जातलें? सिरियाचो राय आनी इस्रायलाक कितें कनेक्शन? देव म्हणटा सिरियाक वच आनी सिरियाच्या हाजायेलाक राय कर. सिरिया इस्रायलांत ना. पूण हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार सिरियाचो राय बेनहादाद चड आनी चड इस्रायलाचेर केदाळे आक्रमण करतलो. इस्रायल आपणाक जाय म्हणून केदाळे प्रयत्न करनासलो. पूण फुडें आमी वाचता बेनहादाद इस्रायलाचेर 2 फावटी आक्रमण करता. पूण देवाचो प्रवादी रायाक येवन सांगता तुवें कशें झुजोंक जाय. आनी ताचें उतर आयकून 2 फावटी बेनहादादाक तो नाश करूंक पळयता. इस्रायलाची जीक जाता. पूण निमाणें बेनहादाद इस्रायलाच्या राया कडेन येवन सूख मागता आनी म्हणटा हांव सरेंडर जाता. आनी ह्या वेळार आहाबराय बेनहादादाक ताची बिरमत पावता आनी ताका वांचोवंक सोडता. आनी त्या वेळार देवाचो एक प्रवादी येवन ताका रायाक सांगता तुवें अशें केलां देखून कित्याक सर्वेस्परान ताका नाश करचें म्हण चिंतलें पूण तुवें ताका बाचावी दिल्या देखून तूं नाश जातलो, तुजें राज्य नाश जातलें. आनी फुडें आमी पळयता सिरिया इस्रायलाचे नाश करता आनी थंयसर आसलेल्या लोकांक बालदेवाची कितें पुजा आसली तांकां तो नाश करता. अशें देव म्हणटा हाजायेलाच्या
तलवारीन तावन कोण वाचतले म्हळ्यार बाल देवाचे आराधन करतले कोण आसात ते वाचले जाल्यार जेहू राय उपरांत आहाब उपरांताच्या उपरांत जेहू राय जाता जेहूच्या तलवारीन मरतले जर जेहूच्या तलवारीन मरनात एलिशा प्रवादीच्या तलवारीन मरतले अशें इस्रायलांत म्हजें नांव स्थापीत जातलें अशें हे तेग जण इस्रायलाचे राखपोली जातले अशें एलिया प्रवादीक एक सत हांगासर जाणा आमकां आसा कितें म्हळ्यार जें कितें ताच्या बळान ताच्या रट्ट्याच्या बळान ताणें करून संपूर्ण करूंक जावंक ना तें मोतीच्या हिकमतेन ह्या फावटी संपूर्ण जातलें कित्याक 450 प्रवाद्यांक एका एलियान आनी ताच्या सांगात्यांनी मेळोन जिवेशी मारलें वय ताचें बळ थंयसर दिसलें वय पूण देव सांगता हें चलना हाच्या बगार दुस्मानांनी तांच्याच वाटांनी वचोन तांणीच नास जायचे त्या देखून देव एक चक्रव्यूह तयार करता एका कुशीन हजायल एका कुशीन जेहू आनी एका कुशीन एलिशा प्रवादी ह्या त्या गांवांमध्ये थंय इस्रायल राज्य पडता आनी जे कोण बाल देवाक आराधन करतले बाल देवा मुखार दिंबे घालतले त्या ह्या चक्रव्यूहा भितर रिगतले आनी स्वताचें मरण मागून घेतले बुडलेल्या तुझे परजे